दोन गोष्टी ह्या हेजेर हांवें करपाचें थारायला. तुमचो प्रश्न हो म्हजोय प्रश्न आशिल्लो आनी आमी आतां बशिल्ले तेन्ना हेजेर डीप डिस्कशन केलो. पयलें म्हणजे सगळ्याक CCTV थंय कॉल सेंटरान बसोवपाचें आनी ते काडून सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर, चीफ इंजिनियर, म्हजो OSD ओबी आसा ताका वतले आनी दे वील एक्ट ऑन इट, 3 people 100%. आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर, एसिस्टंट इंजिनियर आसात आतां सुद्दां त्यांनी करपाक जाय आशिल्लें. ते करूं ना जाल्यार आमी तें करचें पडटलें. दुसरी गोश्ट आमची सायट आसा आनी सायटीर आमचे सगळे एक्झिक्युटीव इंजिनियराचे फोन नंबर दितले आमी. सर हे सायटी वयले नंबर्स 2022 अपडेटेड आसा. आमचो जी सायट आसा पावर डिपार्टमेंटाची, त्या पावर डिपार्टमेंटाच्या सायटीर आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियरांचे फोन आसतले. जांकां कोणाक प्रॉब्लेम आसा तांणी फक्त एक SMS एक्झिक्युटीव इंजिनियराच्या त्या जी सायट आसा ताजेर घालपाचो आनी तो एक्झिक्युटीव इंजिनियर वील सेंड दॅट SMS इन्क्लुडींग चीफ इंजिनियर आनी हांवूय आसतलो ताजेर टू कन्सर्न एसिस्टंट इंजिनियरांनी. ही जबाबदारी आमी आतां आज घेतला डिसिजन आनी वी आर डुईंग दीस. आनी ह्या पावसाळ्यांत तो प्रश्न कमीत कमी लोकांक येता. हांव म्हणना प्रश्न 100% रिजॉल्व जातलो, पूण हे प्रश्न रिजॉल्व करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. हाजे भायर जर तुमच्या मनात कितें आहा जाल्यार आमकां सांगा. हाजे भायर आनी कांय ना. कारण आमचो कितें जाता, एक एक्झिक्युटीव इंजिनियर हो एक आसता, ताच्या अंडर ज्युरिडिक्शन 4 एसिस्टंट इंजिनियर आसा आनी परत सावड्डे सारको मतदारसंघ जर आसत जाल्यार इट इज ऑलमोस्ट से अबाउट 24 किलोमिटर लॉंग. 32 किलोमिटर एक सायड, दुसरी सायड 22 किलोमिटर लॉंग. लोंगेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी ती सावड्डे सारकी. आनी थंय भितर गेल्या नंतर कांय नासता, कनेक्टिविटीच नासता. आनी त्या खातीर हो SMS ही गोश्ट अशी आसा की मातशी खंयी पावलो जाल्यार तितलो आपलो फोन नंबर आपलो आनी गांवांत कितें जालां तितलें धाडल्यार पुरो. आमचो आम्ही जी साईट चेक केली ना सर त्यांना